देव बरो दीस दिवन तुमकां आसुमेस्तांक. लोकाजोम्यामदली एकली स्त्री उठून जेसू क्रिस्ताक व्हडल्या ताळ्यान म्हणटा, तुका कुशींत ववयलेली आनी तुका पांदूं दिलेली आवय ती कितली भागी म्हणून. खंडीत जावन एका व्यक्तीक आमी पळयत आसतना ताच्या आवय विशांच आमी उसारचें होगुळसूचें जावन आसा. कित्याक थंयसर आवयक उरतो स्थान थंयसर मेळटा. पूण जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा, ताच्याकी चड जो कोण देवाचें उतर आयकता आनी तें पाळटा, तीं भागी जावन आसात म्हणटा. मोरी माई तशेंच देवाचें उतर तिणें आयकलें मात्र न्हय, त्या उतराक तिणें खालती मान घाली आनी खालती मान घाल्ले वरवीं तिच्या गर्भांत जेजू क्रिस्त उतार मास जालें. खरें ह्या संवसारांत तें थंयसर आयलें. जेजू क्रिस्त तें उतार जाल्लो. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो. कशें? देवाच्या उतराक खालती मान घाल्ले वरवीं. आज जेजू क्रिस्त आमकांय तसलेंच भागीपण दिवंक आशेता आनी जो कोण शुभ वार्ता आयकता, जेजू क्रिस्ता विशांतली बरी खबर आयकता आनी ताचे थंय बाबार्थ दवरता, तवळ ताच्या काळजांत खालती मान घाल्ल्या हर एकल्याच्या काळजांत जेजू क्रिस्त मास जाता. मात्र न्हय, पवित्र आत्मो तांकां मेळटा आनी पवित्र आत्मो थंयसर आमकां त्या सस्नीक जिविताच्या वाटेक चलयता. आनी ही उतरां केवल ह्या संवसाराच्या खंयच्याय गरजां पासत न्हय, पगार येदो व्हडलो पवित्र पुस्तक आसा तो जेजू क्रिस्ताक जाणा जावंक आनी जेजू क्रिस्ता विशांतली बरी खबर आयकून जेजू क्रिस्ताचे कश्ट मरण आनी पुनर्जीवनपण आमी तें तसली शुभ वार्ता आयकून ताचे थंय बाबार्थ दवरून सस्नीक जिवीत जोडीचें म्हणून आमकां दिल्या. आनी आज आमी भागी जावंक खंय वचाचें म्हणून ना वा कितेंय करीचें म्हणून ना, बगर देवाचें उतार तूं आयकून शुभ वार्ते थंय बाबार्थ दवर आनी बाबार्थ दवरले वरवीं देव तुजें थंय काम करता. कित्याक जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय एक जाता, एक जावचें कशें? देवाच्या उतराक आमचें काळीज समर्पण दिवचें आनी ताचे थंय एक जाताना आमी नवीं जाता. पोरणें तें गेलें, नवें सगळें नवें जालें. हें काम देवाचेंच जावन आसा. आमच्या जिवितांत देव काम करता. ताच्या उतरां मार्फत. आमेन.